नवोदी आयज देवांक सुरवात जाली पयलीं सातेरीक नांवाण घालून थंयच्यान बाबराजाक नांवाण घातलें बाबराजाक नांवाण घालून सावरींतल्याक नांवाण घातलें सावरींतल्याक नांवाण घातल्या उपरांत रवळनाथ महालक्ष्मीक नांवाण घातलें रवळनाथ महालक्ष्मीक नांवाण घातल्या उपरांत आडावळसाक घातलें आडावळसाक घातल्या उपरांत पयल्या मानाच्या स्थानाच्या गांवकारागेर तेंगेर बसयलो थंयच्यान सत्यावसाक नांवाण घातलें त्या मानाच्या गांवकारागेर देव बसयलो आनी मागीर थंयसून परतो फुडल्या मानाच्या गांवकारागेर बसयत आतां आमी चारूय गांवकार जाले आतां पांचवो मान आमचो परसलकार जल्मी तेंगेर वयतले मागीर सबंद गांव भोंवतले वाडो आमचो फाल्यां सकाळीं सबंद जल्मी वाडो दनपारां सुदेव परांजपे हेंगेर वास्तव्याक रावतले थंयसर जेवण केल्या उपरांत सांजचे परब वाडो सावळ वाडो आनी मागीर सावळा कडसून खुटयेक नांवाण घातल्या उपरांत उरलेलीं घरां भोंवतले सगळे आनी पावणेर व्हरून देसायगेर नरेंद्र देसायगेर पावणेर रातोड्याक तेंगेर आमी आसतले रातभर देवी तेंगेर आसतली फाल्यां दनपारां महाप्रसाद जाल्या उपरांत सांजचे आमी काऱ्या खान्ना वयतले काऱ्या खान्ना आमच्या काळ भैरवाक नांवाण घातल्या उपरांत जुयेचे भुमकेक नांवाण घातले की ते तेंगेर त्या मानाच्या घराक बसयले की मागीर सबंद वाडो भोंवतले सबंद वाडो भोंवल्या उपरांत कौल जातलो रातचो कौल जाल्या उपरांत आमी शितळा देवीक नांवाण घालूंक वयतले शितळा देवीक नांवाण घातल्या उपरांत तो उरलेलीं घरां भोंवतले आनी परत रातचे सुदेव परांजपे हेंगेर वास्तव्याक येतले चवथे दिसा सकाळीं सबंद भाटान पयलो वयतले देवाच्या आनी मागीर थंयच्यान सबंद धाटवाडो भोंवतले धाटवाडो भोंवन दनपारां सुदेव परांजपेगेर येतले परत तशें आमी गोसाळ्याच्या देवळीन नांवाण घालून चारी वाड्यार भोंवतले चारी वाड्यार आमच्या पारंपारीक नांवाण घातले काय ना तेंचे शाळेन आमचो दादा गोकुळनाथ च्यारी यांच्या थंय नांवाण घालतले आनी तेंगेर बरो वगत बसतले थंयच्यान उरलेली चारी गेले घरां भोंवतले ती जाल्या उपरांत सिद्धा कडेन आमचो कौल जातलो सिद्धा कडेन कौल जाल्या उपरांत आमी गाडीवाड्यार वयतले गाडीवाड्यार गेल्या उपरांत तेंचे मानाच्या घरा कडेन बसयल्या उपरांत गाडीवाडो भोंवतले आनी थंयच्यान गाडीवाड्यार परत कौल प्रसाद जातलो आनी गाडीवाड्यार कौल प्रसाद जाल्या उपरांत परत थंयसून आमी पारंपारीक वाटेन येवन होमखणाक 5 भोंवताडे काडटले ना पारंपारीक होमखण उज्यातीक घालतले आनी तशेंच आमचे विर्डीकर कुटुंबियागेर येतले विर्डीकर कुटुंबियाची जाली की गायक तेंगेर येतले गायकागेर थंय लास्ट थंयच्यान आमी परत येतले ते होमखणाक 5 भोंवताडे घालतले होमखणाक उजो लायतले आनी 5 भोंवताडे काडटले आनी तळयेर न्हांवंक वयतले देवी तळयेर न्हाल्या उपरांत परत तशें होमखणानसून आमी वयतले आनी होमखणानसून सगळ्यात लास्ट देवी वयता होमखणानसून गेल्या उपरांत परत महादेवाच्या देवळांत कौल प्रसाद जातलो सबंद गांवांक कौल प्रसाद जातलो आनी मागीर सांगता जातलो
तुम्ही पळयतात GNH. खंयचोय फंक्शन वा फेस्टिवल लागीं पावलो की आमच्या चेडवांच्या तकलेन एकूच विचार येता की कपडे खंयच्यान हाडपाचे. ताचेच सोल्युशन म्हणून आमी तुमकां घेवन आयलात प्रयाग फॅशन्स. At Prayag Fashions, we bring a wide variety of Indian wear for women. जावं ते cord sets, जावं ते 2-piece sets, जावं ते 3-piece sets. We have everything for occasional wear, for daily office wear, or for any celebrations. In Indian wear, we have one of the best options in town. आता वेळ करू नकात. विजिट करात प्रयाग फॅशन्स. शॉप नंबर SH4 एक्सेल रेसिडेन्सी नियर स्टेट बँक ऑफ इंडिया ऑपोजिट अपोलो फार्मसी, कारंजालेम, पणजी, गोवा. प्रयाग, सेलिब्रेट युअर स्टाईल द इंडियन वे.